नाव आर्यन नायक. हांव ह्या भागान सांतिनेज रावता. सांतिनेज हो जो रोड आहा पळय हांगासर म्हणल्यार आमी हांगा जॉगर्स पार्क वयता त्या जाग्यार रावता. हांव जाग्यार हांव सोमारा जेन्ना आमच्या देवाक वयतालो पळय वयर आमच्या वाटारेश्वर देवूळ आहा थंय वयता आसतना हांवें एक साळ पळयली. म्हाज्या घराच्या वयर साळ पळयली. तेन्ना ती साळ पळयतात हांवें इमिजिएटली आमचो जो काका आसलेलो म्हाज्या फाटी येतालो तो संतोष सुर्लेकर म्हणून आमचो कावन्सिलर तो. ताका आमी बंसी काका म्हणटा. ताका डायरेक्ट आमी सांगलें बाबा काका म्हाका तुमची साळ दिसली म्हणून. मागीर चाचो आसलेलो ताकाय सांगलें. आमी ते येता आनी पळयता म्हणसर ती साळ इंजर्ड जाल्लेली आसलेली पळय ती हळू चलताली. आमी ती पळयली साळ वयता पळय ती. तेन्ना आमी आमच्या काकान डायरेक्ट फोन मारलो रेस्क्यू टिमीक. तितक्या म्हणसर ती गेली. ते येयल्लेले. हांव तुमकां फक्त इतकें सांगूंक शकता सद्या सांतिनेज भागान जी आहा पळय ती साळ भोंवता. तुमी जाता तितके अलर्ट रावचे आनी भुरग्यांक बीन भायर धाडचे न्हू. आनी ती सामकी इंजर्ड जाल्लेली आसा. सो तुमकां ती दिश्टी पडटा जाल्यार तुमी रेस्क्यू टिमीक फोन मारचो. कितें जालें आयज आमच्या सांतिनेज भागान एक साळ येयल्ली. म्हणजे साळ येवन आतां 15 दीस जाले. म्हणजे फाल्यांच्या सोमारा सारकी 15 जालो. आमचो आर्यन नायक आमचो नेबर फ्रेंड तेणी म्हाका फोन केलो काका मला अशें अशें जालां. हांव रोखडो येयलो आनी तेजो काका येयलो. आमी पळयलें तेंच्या घरा फाटल्यान साळ येयल्ली ती. म्हणजे ती डॅमेज मातशी आसली. हांवें सोमतें फॉरेस्टाक कंप्लेन फॉरेस्ट येयलें पूण कित्याक तिका ते धरपाकूच चान्सूच ना. ती मातशी वीक कशी आसली आनी ती झूप करून गेली. स्लो फास्ट ती गेली आनी ते झाडां वाडलेल्या आतां आमकां ते देंवपाकूच मेळना चान्स ना. ती झूप करून गेली. आयज पळयत जाल्यार दुसरे कडेन येयली. तेच घरा आसा पडटा तेज्या घरा फाटल्यान येयली. आतां आर्यनान ती पळयली सेम प्रॉब्लेम परत जाला. साळ 2-3 अशें आसा म्हणटा हांगा. पण ताका आतां आयजूय फॉरेस्टाक हें केला. फॉरेस्ट म्हणटा ताका जेन्ना धरपाक चान्स पडटा आमकां सांगा आमी आमची सगळी टीम घेता आनी येता म्हणटा. आमी व्हरता म्हणटा. तुमी पयलीं सांगलेले कंप्लेंट दिल्ली तुमी. हांवें ते दिसा घडला ते दिसात फाल्यांच्या सोमार 15 जातले. हांव देवळान वयतालो. देवळान वयता म्हाका आर्यनान फोन केलो अशें हांव काका वांगडा पळोवपाक गेले. तेन्ना हांवें फॉरेस्टाक कळयल्लें. पूण आतां कित्याक रातचे ते कांय करूं शकना. झाडां वाडलेली न्हू तांकां धरपाक जायना. ती झूप करून वयता. म्हणजे रात जाता 3-4 जाता ती भायर सरता. म्हणजे 7:30 8 8:30 जाता. गेल्या एका 8 म्हटल्यार जाले 8 पावणे 8 8 सव्वा 8 म्हटल्यार हेज्या भितर जाल्ले. म्हणजे 15 दिसा परत आयज कोणाच्या घरार सारके येयले. गोलतकर म्हणा तेंच्या घरा येयल्ले. ओके ओके. काका तुमी पळयल्ली आयज हांवें पळोवंक ना. कोण तरी म्हणटाले आतां हांवें केला म्हणून हांव घरांतल्यान आसलो गो. पूण हांवें पळोवंक ना. बाकी हेंच्यांनी कोण तरी पळयला सायटीच्यान. एकूच जाल्ली ती. एकूच सेम ती मातशी इंजर्ड आहा ती. इंजर्ड आसा. इंजर्ड आहा मोठी सेम आहा मातशी मोठी आहा. आज फॉरेस्टाक कंप्लेन केला ते म्हणटा आमी येता म्हणटा पूण तांकां धरपाक चान्स पडता न्हू. आज इमिजिएटली घरार पावली ती. घरा पयलीं मागीर नाच जाली. ना मातशें भंय इतलोच कितें कोणाच्या घरान प्रॉब्लेम तेच. आतां आमी हाडूं शकता तांकां पूण कित्याक फक्त खंय आहा ती कळना न्हू. रान जालें झाडां जाल्लेली आमी हांगा ती कळना. पूण ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक कितें पिंजरो बी धरपाक कितें तेंचेर सगळें हें आसा. सामान तेजेर सगळें मटेरियल आहा तेंचे कडेन. तांकां आनी कोण नाका फक्त आमकां सांग आमी रोखडे येता म्हणटा ते. तेंचे मटेरियल सगळें ते घेवन येता म्हटलं. तेंच्या सांगला म्हाका. तेंचे सांगला आमी हाडून दवरता म्हणून. हय हाडून दवरता म्हटलं. तेंचे ऑलरेडी आसात ते म्हणटा फक्त तूं सांग म्हणून इन्फॉर्म कर म्हणटा म्हाका. तेंचे हें बरें. अशी हालतीन जायत्या जाग्यार अशी साळ दिश्टी पडटा. साळ दिश्टी पडटा. म्हाका आनी आतां कोणी म्हटलेलें आमचो एक नितीन भाई म्हणून तेणें म्हटलेलें कितें आमचो रिपोर्टर तो तेणें म्हाका म्हटलें अशें आपुणूय पळयल्या म्हणून. नितीन म्हणटा आतां आपूण 2-3 फावटी पळयला. आनी हे पळयत जाल्यार हांगा सोरोप भरपूर आमचे. ते फूल आलतो सांतिनेज. फूल सोरोप आसा. सकयल्यान येता वयल्यान सगळें खूब आसा सोरोप. कितले दीस जाले म्हटले पयले म्हयनोभर सुमार 15 दीस जाले. म्हणजे फाल्यांच्या मंडे 15 दीस जातले. फाल्यां सुमार 15 दीस जातले. थँक्यू.